जुआंवा परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वोर 16 वळ 20 ते 23. हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी रडटल्यात आनी पिनगडटल्यात, पूण संवसार खुशाल बरीत जातलो. तुमी कोंती बरीत जातल्यात, पूण कोंतीचे बदलेक तुमकां मेळटलो संतोस. एक बायल पोरसूत जावच्या वेळार आपलो वगत पावलो म्हूण कोंती बरीत जाता, पूण भुरग्याक जल्म दितच संवसारांत एक मनीस जल्मला म्हूण संतोसून तिका आनीक कोंतीचो उगडास जायना. तशेंच तुमकां आतां कोंत जाल्या, पूण हांव तुमकां नव्यान पळयतलो आनी तुमचें काळीज खुशाल बरीत जातलें आनी तुमची खुशालकाय कोणूच तुमचे तावन काडून व्हरचो ना. तो दीस येतलो तेन्ना तुमी म्हाका कांय विचारचे नात. म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचो व्हड उपकार.